The electricity department has used a roadside tree to hold up a power cable. Locals residing near St. Anne's Church in Ponda have raised concerns over the shoddy cabling work done by the staff of the electricity department. If the tree or the branch to which the wire is tied collapses, the service wire would fall onto the road, posing grave danger to motorists and pedestrians alike. The locals have urged the department to address the issue before someone gets injured or worse. Social worker Vijay Sapre said he would approach the police and file a complaint against the department if the cabling is not installed properly. नमस्कार अविराज सप्रे पुणेच्यान आमी आतां सद्या सेंट एनीस चर्च पोंडा हांगा ताजे सायडीन आसा हॉल हॉलाच्या कडेन हो खांबो आसा तांच्यांनी सर्वीस वायर जी तुमकां दिसता ती ह्या झाडाक आशिल्ली. ह्या झाडाची तुटपा पावल्ली तेन्ना हांवें इन्फॉर्म करून तांकां सांगिल्लें. तेणी इन्फॉर्म करतकर रोखडें काडून हांव समजलें दुसऱ्या खांब्यार येतलो पण परत दुसऱ्या झाडाक बांदल्या. म्हणजे आयचें मरण फाल्यांचेर धुकलना. तांच्यानी म्हाका चवथी पयलीं सांगिल्लें की आमी चवथ जावन करता सद्या स्टाफ सारको ना. चवथ जावन दिवाळी जाली, दिवाळी जावन क्रिसमस जालो, अजुनूय कांय हांगा कोण पावना आनी तो दुसरोय खांबो हांगा येना. तेन्ना म्हाज्या संबंदीत अधिकाऱ्या कडेन विनवणी आसा पावर सप्लाय हाजे कडेन की तितले बेगीन हो खांबो घालचो. कारण एक दोन खांब्या मदीं 35 मिटर हो डिस्टन्स आसपाक जाय आनी हो डिस्टन्स दिसता तो 50 मिटर वयर आसा तरी पण हांगा दुसरो खांबो येना. आनी जर फाल्यां येता कदाचित ही जर फानी तुटली जाल्यार हांगा कोणाचो तरी मरणकाळ जातलो. रातची जर तुटली जाल्यार हांगा टू व्हिलर जे वता तांकां गळफास बसपाची शक्यता सामकी आसा. तेन्ना म्हजी मागणी आसा जाता तितले बेगीन करचें. कारण जर मरण कोणाचें जालें जाल्यार तुमचेर पोलीस कंप्लेन विराज सप्रेत दितलो. तेन्ना म्हाका एकूच तुमकां सांगन दिसता की विनवणी आसा आनी सुचनाय आसा आनी तुमकां शिटकावणी आसा. जाता तितले बेगीन हो खांबो हांगा घालचो जाल्यार हाचें कितें तरी तुमी करचें. कारण ही जी वायर आसा सर्वीस वायर ही कोणा तरी जीव घेतलो. विराज सप्रे फोंडेच्यान देव बरें करूं. Bureau Report, Herald TV.